बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 115 पहिली ओळ Psalm 115 verse 1. आमकां न्हय सर्वेस्परा आमकां न्हय, बगार तुझ्या नावाक फावो कर महिमा, तुझ्या मोगा आणि विश्वासी पणापासो तूं. वैमगचनो आज आमी भगवंत कुर्साच्या फेस्ताक तयाराई करचे दीस जावन आसात. मरयेचे दुखी आमी नियाळटा. आमी सुमयाक लागीं सरया, ताच्या नावाक आमी महिमा दिवया, ताका आराधन करया. दिंबी गेल्या गावया आमी गीत मान आनी महिमा आराधन तुका सुमया. 820 page 30. आराधन तुका सुमया. हर एक दिंबी सगळीं संसारी सरपडता तुझे चरणी. मान आणि महिमा आराधन तुका सुमया. महिमा आराधन तुका सुमया. हर एक दिंबी सगळी संसारी सरपडता तुझे चरणी. मान आणि महिमा आराधन तुका सुमयाक मान आणि महिमाचा सर्गी संसारी आणि पाताळी एक दिंबी ताचे मुखार सरपडता. आज आमी संगता मेळिल्लीं सर्व ताचे मुखार आयल्या, ताच्या जरपणान ताका मान करया, ताका आराधन करया, महिमा दिवया. वेळा पूर्वी देवासवे असलोय, देव पण तुझे लिपवून मनशाकूड घेवन आयलोय. वेळा काळा पूर्वी देवासवे असलोय, देव पण तुझे मनशाकूड घेवन आयलोय. पाताक एक माणसांडून आमचे सावन जियेलोय. पुण्या रूपी मनशाक तुवें सांगात तुजो भोगच्याक सदांच दिलो. सुमया मान आणि महिमा आराधन तुका, आराधन तुका सुमया. हर एक दिंबी सगळी संसारी सरपडता तुझे चरणी. सुमया मान आणि महिमा आणि महिमा आराधन तुका सुमया. सक्रामेंता उड्या रुपा घाल जरा समय आमचे गदीर मनीस सल्लो कुर्सार मेल्लो, कुर्साचेर जैत वेल्लो समय. आज आमकां ताचे दान कुरपे वयर कुरपा दिवचो तो समय. मान करया ताका आमचो समय म्हणून वळखून, सडवंदार म्हणून वळखून ताका आराधन करया. जेवणार मोगा मंदा मेंदिलोय, सेवेन जीविसरो पायशी सांचे दुले.
तुवेंची विसरो पायशी सांचे तुले उंडो वाईन मास रगत कर तुझे कुडींत बदललोय म्हज्या वडा साकराक म्हणून सुम्या तुवें शिसांक आदेश दिलो मान आणि महिमा मान आणि महिमा आराधन तुका आराधन तुका सुम्या हरी एक दिंबी सगळी संसारी सरपडता तुझे चरणी माननी महिमा आराधन तुका सम्या महिमा तुका सम्या आराधन तुका सम्या महिमा तुका सम्या सुम्या का मैं मान करता हूँ सुम्या का मैं आराधन करता हूँ तो आमचो सुमी म्हणून वळखून आज ताचे समोर आमी आयल्या आयच्या पहिल्या वाचपांत कुलोसेगरांच्या पत्रांत वर 3 16वी आणि 17वी ओळ सांग पावलो अशें म्हणटा Colossians chapter 3 16 and 17 ह्या शिवाय उपकारी मनाची तुमी जाया क्रिस्ताचें उतर तुमच्या काळजांनी उदंड बरोवन आसूं किर्तनांनी गितांनी आनी आत्मीक काव्यांनी गायन कर तुमच्या काळजांत हांव देवाक अर्घां दिया उतरान जावं कर्णेन जावं जे कितें तुमी करतात तें सक्कड सुम्या जेजूचे नांवी करा ताचे मरिफा देवा बापाक अर्घां दिया कोई मगाळ भावना आनी भयणीनो आमचे दोळे आमी नमया जेजू थंय आमी उपकारी मनाची जावया जेजूच्या नांवान आज देवाक आमी अर्घां दिवया कितें सक्कड सुम्यान केलां वा देवान जेजू थंय केलां आमकां जैत जोड दिलां आज सका अर्घां दितना ताचे थंय आमी उपकारी मनाची जातना ताका अर्घां उगळपाचें बलिदान बडयत आसतना हेंच आमी परगटया सुम्यान जें कितें केलां तें आमचे थंय तोच करता देखून ताच्या नांवान सुम्याच्या नांवान आज सेवाक अर्घां दिवन गावया आमी गीत सुम्याचें नांव आमी गावया B38 पेज 54 ताळयो पेटोवन संतोशान आमी स्तुती करया सुम्याचे नाव आमी गावया सुम्याची स्तुती करया सुम्याच्या नावाक महिमा दिवून स्तुती ताची करया स्तुती ताची करया सुम्याचे नाव आमी गावया सुम्याची स्तुती करया सुम्याच्या नावा महिमा दिवून स्तुती ताची करया स्तुती ताची करया सुम्याच्या नावा निरंतर सगळ्या आमच्या मनात सगळ्या आमच्या काळजात इतलें बरें नांव ताचें सुम्याचें नांव सगळो लोक आसता ताका सगळ्या गांवांत गांव संवसारार ताचें नांव सदां सदैव सांव रसला म्हाका वाकणूक देखून गायता हांव इतलें बरें नांव ताचें सुम्याचें नांव सगळो लोक गासता ताका सगळ्या गांवांत गांव संवसारार ताचें नांव सदां सदैव सांव रसला म्हाका वाकणूक देखून गायता हांव सुम्याचें नांव आमी गावया सुम्याची स्तुती करया सुम्याच्या नांवाक महिमा दिवून स्तुती ताची करया
स्तुती ताची करिया. निरंतरी ताळी विडोवन येसुयाचें नांव व्हरता. समेस्तान बरें केलें, पिडेस्तान गूण केलें, मेल्ल्यांक जिवन केलें. आज आमकां येसुयाच्या नांवान आमी स्तुती करतना कृपा दिवची ना. ही सोडवणेची कृपा आमचें तें वळोवचें ना. त्या नांवान देवाक निरंतर गाणें स्तुती करूया. सोमेस्तान बरें केल्लें सोमियाचें नांव, पिडेस्तांक गूण केल्लें व्हरतें ताचें नांव. मेल्लेल्यांक जीवन केल्लें पवित्राचें नांव. साडून गेल्ल्यांक पाटी हाडून जिवीत दिल्लें नांव. सोमेस्तांक बरें केल्लें सोमियाचें नांव, पिडेस्तांक गूण केल्लें व्हरतें ताचें नांव. मेल्लेल्यांक जीवन केल्लें पवित्राचें नांव. साडून गेल्ल्यांक पाटी हाडून जिवीत दिल्लें नांव. सोमियाचें नांव आमी गावया, सोमियाची स्तुती करिया. सोमियाच्या नांवाक महिमा दिवून स्तुती ताची करिया. स्तुती ताची करिया. ताळी विडोवन निरंतरी सोमियाच्या नांवाक आमी महिमा दिवया. आमकां न्हय बगार सोमिया, जे कितें सोमियान केलां तें सगळें नियाळ. तें आमच्या मदीं हाय सोमियान केलां म्हणून वळखो. ताका महिमा सांग, ताका स्तुती सांग. तें व्हडलें नांव संवसाराक समाधान दिल्लें नांव. तें व्हडलें नांव आमकां बचाव केल्लें नांव, सुटका सोडवून दिल्लें नांव. संवसारान समाधान हाडून दिल्लें नांव. सगळ्या लोकांक सदाची वाट दाखोवन दिल्लें नांव. काळोखांत आसलेल्यांक उजवाड दिल्लें नांव. पातकांतावन सुटका दिवन बचाव केल्लें नांव. संवसारांत समाधान हाडून दिल्लें नांव. सगळ्या लोकांक सताची वाट दाखोवन दिल्लें नांव. काळोखांत असलेल्यांक उजवाड दिल्लें नांव. पातकांतावन सुटका दिवन बचाव केल्लें नांव. सोमियाचें नांव, सोमियाचें नांव आमी गावया. सोमियाची स्तुती करिया. सोमियाच्या नांवाक महिमा दिवून स्तुती ताची करिया. स्तुती ताची करिया. सोमियाचें नांव, सोमियाचें नांव आमी गावया. सोमियाची स्तुती करिया. सोमियाच्या नांवाक महिमा दिवून स्तुती ताची करिया. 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 हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. निरंतरी आमचे हात उबार सोमियाच्या नांवान ताका महिमा, ताका स्तुती, ताका मान आमी करूया. सोमी व्हरतो ताचें नांव व्हरता. ताच्या नांवान मागतना ताणें आमकां आयकलां. ताच्या नांवान आमकां भोगसूंक ताणें शिकयलां. ताच्या नांवान आज सगळें हर एक बांदपास बंदोड्यो तुटून वता. ताच्या नांवान आमी बरीं आसता. हालेलुया, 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 हालेलुया. थँक यू लॉर्ड. हालेलुया. वय मुगाळ भावांनो आनी भयणींनो, ह्या दिसांनी कुर्साच्या जैताच्या फेस्ताक आमी आज तयाराई करन आसा. आयतारा सप्टेंबराची 14 तारीख कुर्साच्या जैताचें दबाजीक फेस्त. त्या कुर्सार सोम्यान जैत वेला. त्या जैतांत आमी वांटेली आनी त्या जैतांत आमी वांटेली म्हणटसतना ताचेर पातयो दिश्ट घालून आमी मागोवन आमचें जिवीत सोम्याचेर आमी बांदून हाडतना सोम्याक आमचो सोमय म्हणून स्विकार कर. ताच्या नांवान आमी पदवी अधिकार घेवन मागतना सोम्याची ती सोडवणेची कृपा वा त्या कुर्साचें बोळ तें जैत आमकां तो परगट करता. आयच्या कोलोसकरांच्या पत्रांत पयल्या वचपांत तेंच आमकां सांत पावल सांगता. 3रा वस्वर 12वी 13वी थोड्यो वळ्यो आमी काडया. कोलोसकरांचें पत्र वस्वर 3, 12वी 13वी वळ. सांत पावल अशें म्हणटा, कोलोसकरांक उत्तेजन दिवन आस तें उतर आमकां तो दिता आनी म्हणटात, विंसून काडलेलीं तुमी
पवित्र आनी ताका मोगाची देखून कणवळायचें दयाळायचें दीनपणाचें मोवाळायचें आनी सोंसणीकायचें काळीज तुमकां आसूंक जाय. एक कसलें काळीज? सुम्या बरी चिंतचें, सुम्या बरी मोग करचें, सुम्या बरी उलोवचें, सुम्या बरी करचें. 5 संगती थंयसर सांगल्यात. आनी आमी मागता जेजू बळ्या आनी कालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जर जेजूच्या काळजा बरी आमचें काळीज जायजें जाल्यार आमी कितें करी जाय? आमी भोगसूंक जाय. देखून 14वी ओळ तो म्हणटा एकामेका सोंसून वरा. 13वी ओळ तो म्हणटा एकामेका सोंसून वरा. दुरसोंक कारण आसा तरी एकामेका बक्षिया आनी तुमी दितात तें बक्षणें सुमयान तुमकां दिल्ल्या बक्षण्यां बरी जावं. तुमी दितात तें बक्षणें सुमयान कितले बडी आमची दया केल्या. आज आमी जिवंत आसांव तर सुमयाची दया. सुमयान आमची काकुळट केल्या आनी ताचे बरी आमी जावंक ताचे बरी आमी बगसूंक. तर आमचें काळीज सुमया बरी जायजें जाल्यार त्या काळजांत आमी कितेंय दवरनो मेळ्ळें वा सुमयाच्या राजाचें न्ही आसलें जियोंक जायना. देखून हाका म्हणटा होल्डिंग ऑन थिंग्स, अटॅचमेंट्स. कितें आमी दवरता तें सुमयाक सोमा पडना. ताच्या समजून एक राजाक ती एक बंदड जाता आनी थंयसर सुमी रास करिना त्या काळजांनी. बगार कोण सैतना कितें जाता. सैतान ताचेर अधिकार करून घेता. देखून आमकां सुमी आपयता. ताचे बरी आमी जावंक म्हळ्यार ताच्या नांवान आमी मागोवंक पयलें. ताचे थंय एक संबंद आसा करूंक. सुमयान आमचे खातीर सक्कड केला. तो सुमी म्हणून आमी वळखोन ताच्या नांवान पदवी अधिकार काण घेवन पयलें आमच्या काळजांत कितें मेळ्ळें आसा भायर घालचें. आमी मागाचे जेजू तुज्या नांवान हांव खंत सांडटा. तुज्या नांवान हांव बेजाराय सांडटा. तुज्या नांवान हांव राग सांडटा. तुज्या नांवान हांव विराराय. आनी कितें आमकां जाता मनशां आमी आमचें काळीज मन दंडळटा आनी त्या काळजान मनांत मुरलें सक्कड मेळ्ळें भितर येता तर तें भायर गेवची गरज आसा जेजूच्या नांवान. आनी उपरांत तो म्हणटा 14वी ओळ तो मुखार म्हणटा ह्या शिवाय तुमचें तें आसा जंय मोग हे सेगूण संपूर्ण करता. देखून जर आमकां मोग आसा तर आमी बक्षिता. जर आमी खरेपणी देवाचो मोग करता तर पेल्याचोय मोग करूंक जाता. मनीस कितलोय पाड जावं वा कितलेंय ताचें तें लेगी तो कठीण वा कसल्याय स्वभाव असो जावं ताचें तें इल्लें मणी बरें आसा. आमी बरें सोदूंक आमकां जाता. बरें चिंतूंक त्या व्यक्ती विशीं बरें उलोवंक आमकां जाता. सुमया बरी आमी जावीत. पूण आमी मागल्यार मात्र आमी जेजूच्या नांवान कितें मेळ्ळें आसा भायर घाल. जेजूच्या नांवान आमी त्या मनशाक बगसूंक शिकल्यार वा मागल्यार जाता. देखून बगसणें म्हणटा आसतना बगसणें चिंतप न्ही. बगसणें दुसरें कितेंय न्ही. बगसणें जेजूच्या नांवान मात जाता. देखून आमी मागचें जेजू तुज्या नांवान ह्या म्हज्या भावाक ताचें नांव काडा. ताणें कितें म्हळें त्या खातीर हांव ताका बक्षितां. जेजू तुज्या नांवान ह्या म्हज्या भयणीक ताणें कितें केलें त्या खातीर हांव बक्षितां. केदळा आमी बगसूंक मुखार सरता. जेजूक समी म्हणून वळखोन आनी आमी काकुळट मागोवन जेजू वा समी आमची दया करता त्या भशेन आमी मागोवंक जेजूच्या नांवान त्या भावाक वा भयणीक बगसूंक आनी आमचें तें कितें मेळ्ळें आसा वा सुम्याच्या राजाचें न्हय तें सांडून आनी ताचेर अधिकार पदवी काण घेवन बंदी करतना आमी बरीं जाता. सुमी आमचें तें काम करता आनी तूं बरो जाताय. भलायकी मेळटा, शांती मेळटा, समाधान मेळटा आनी आमकां सुमी ताचे बरी करता. तर एक घडी बोर दोळे धांपया. मागया आज ह्या आराधनांत आमचें थंय कितेंय आसा ताच्या राजाचें आमीच जेजूक सांगया. जेजू तुज्या नांवान उक्त्यान ताका सांगया हांव सगळें सांडटा. ही पिडाश्टा, खंत, बेजाराय, तो राग, तो मोसूर, तो अबलेस, तें मेळेपण, तें वायट खोटेपण सक्कड सांडटा. तुज्या नांवान हांव ह्या भावाक भयणीक कोणा बगसूंका बक्षितां जेजू. म्हजी दया केली बरी हांवें हेरांची दया करूं म्हाका शिकय.
आनी म्हाका बरें कर, म्हाका तुजें बरी कर. कवी आमी हें समर्पणाचें गीत कर म्हाका सुम्या शांती साधन E58 पेज 142. कर म्हाका सुम्या तुझे शांती साधन, जीवन मुझे धनिया जाऊं एक स्तुती गायन. कर म्हाका सुम्या तुझे शांती साधन, जीवन मुझे धनिया जाऊ एक स्तुती गायन. सुबेसा बुक्सून आमी मागया जेजूच्या नांवान हर एक भावाक भयणीक कोणाक बुक्सूंक आसा तांकां बुक्सून आमी मागया. द्वेष मोसोर आसातय मोगा संदेशाडू, दुखयलेल्यांक हांवें बुक्साने मोगान दिव. दुबावासातय भावाची वो दवरूं आयला सुम्या. उपकारे सर मागोम कर म्हाका सुम्या तुझे शांती साधन, तुझे शांती साधन, जीवन मुझे दुनिया जाऊ एक स्तुती गायन. जे कितें सुम्याचें न्हय तेच्या रासाचें न्हय सगळें साडून मागया. जेजूच्या नांवान हर एक पिडाशा पयस वचूं, हर एक निराशा विराराय बेजाराय पयस वचूं, हर एक बेरांत पयस वचूं, हर एक कश्ट संकश्ट कितें आमकां आसमान पसान दवरता तें सगळें पयस वचूं, हर एक गुलामपण वायट पातकाची बंदड हर एक पयस वचूं, आनी हर एक दूख सगळें आमच्या मनांत हांव काळजांत हांव जेजूच्या नांवान पयस वचूं. तें ताच्या कुर्साक बंदी जाल्लें जावं, ताच्या कुर्सार ताणें आमकां जैत जोड दिलां. पिडाशिडा आनी सक्कड हर एक वायट खोडेपण सैतानाक पाडाव केला. त्या जैतांत आमकां वांटेली ताणें केल्या, ताच्या जैतांत तो आमकां वांटेली करता म्हणून भावार्थान आमी मागया. सगळें ताच्या नांवान सांडया, तें सगळें जेजूच्या नांवान ह्या घडये बंदी जावन मागया. ओय सुम्या चिनयेन निरासलेल्या बरवशाचें किर्ण जावं, अंधकारांत असलेल्या उसवाड तुजो फांको, दुखांत बुडलेल्या संतोषावे जोड दिव आयला सुम्या. उपकारे सर मागोम कर म्हाका सुम्या तुझे शांती साधन, तुझे शांती साधन, जीवन मुझे दुनिया जाव एक स्तुती गायन. आमी मागया आमचे खातीर मागतना आमच्या कुटुंबा खातीर कोण आज निराशेन सलवणेन पिडेंत वायटांत आसा सुम्या उसवाड तांकां मेळच्या. आमचे मकान सुमी काम करता देखून तांचे खातीर आमी मागया. कुटुंबांत आसलीं भुरगीं युवा आसतना काजारी जोडी वेगळ्या सराच्या वाटेर जी कोण आज सैतनाक ताच्या योजनाक खाल जातात आनी सैतनाचें कितें आसा तें सगळें साडून सुम्याक खाल जावं. सुम्याचे सोडवणेंत तांणी वांटो घेवं वांटेली जावं, सक्कडांनी बचाव जावं. कुटुंबां खातीर, आमच्या देशा खातीर, आमच्या फुडारां खातीर, राष्ट्रा खातीर खंय झुजां झगडीं आसात तीं सगळीं शांती समाधानान बदलूं म्हणून आज आमचे कडेन कोणें मागणें विचारलां तांचे खातीर आमी मागया. हांगासर आयिल्ली हर एक त्या सवा मागणी ह्या घडी आमी भेटोवन दिवया आनी सुम्याची कृपा वाडो म्हणून हर एक लागो. सुमी रास करता ताचे रासाची खुशी योजना जारी जावं. जे कितें ताच्या राजाचें न्हय आसा तें सगळें बंदी जावं म्हणून आमी मागया.
पेल्याक बोगसून हांवें मोगसाने जोडून घेवं हेरांक सर्वस मोचे मोगान वांटून दिवं पेल्या खातीर मोरून सासणीक जिवी जोडूंक आयला सोम्या उपकारे सर्मा गोंकर म्हाका सोमिया तुझे शांती साधन तुझे शांती साधन जीवन म्हजे जीवन म्हजे दनिया जावं एक स्तुती गायन कर म्हाका सोम्या कर म्हाका सोमिया तुझे शांती साधन जीवन म्हजे जीवन म्हजे दनिया जावं एक स्तुती गायन दोन्ही हात बऱ्या स्तुती कर मागे हालेलुया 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 समयाच्या नावात आज समया तू आशीर्वादित कर आणि एक बांधपास बंदड्यो पिडाश राखण बेजाराय तुझ्या राजाचे न्हय असले जे आम्ही आज सांडल्यात समया ते सगळं तुझ्या कुर्साक बंदी जाल्ले सांग आणि तुझ्या नावान समया मोक्षाने शांती समाधान भलायकी हर एक आशीर्वादा वाळो Lord, bless us, heal us, deliver us, sanctify us. More and more समया तुझे तुका आमी वळखूंक तुजो मोग करूंक तुका आमी परगळ करूंक आमकां फावो कर. Bless us, Lord, sanctify us. हे मागणे हांव करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. आज हरी एक संगती आमी समयाक आमच्यो भेटोवन दितना विविध गरजां खातीर आमी मागतना आमी हांगासर उडास करता हांव जल्मा दिवसाचेर करतल्यांचो बर्थडे मर्विन डिसिल्वा फेरार, रोशन डिसोजा डेन्मार्क, कमलदीप ब्रगांसा लंडन तशेंच जीवन लसरादो हांचेर देवाचे विस्नार आशिर्वाद आमी मागतना गांधी आमकां विचारता. सुनीता डिसोजा बचपेसोर बेसवा खातीर, वसंत आनी मरीटा फर्नांडीस बेंगलोर टावन कुटुंबा खातीर अर्गां दितात. Stefania D'Souza for successful operation of the leg and now is able to walk. Praveen Rodriguez बरी भलायकी बरें काम मेळ्ळ्या खातीर Matilda Veronica Pais अर्गांचें ते सांव हांचे सुबे आमकां मेळ्ळेल्या उपकारा खातीर देवाक आमी अर्गां दिता. आस्पतीक ते सवांग इसरायली बेटी तेसना उडास करता बऱ्या भलायकी खातीर कानेजार तावन पीटर मेंडोन्सा, क्रिसेल फर्नांडीस बऱ्या भलायकी खातीर for intention of deliverance, Claxon Montero, Mumbai, Derebail Town, Joseph Paul Pies, deliverance from harassment, तशेंच नेनी मोन तुच्या आवय खातीर बरी भलायकी आनी तिची एक संकश्टांतली तिका सुटका मेळचे खातीर. रुही लोबो ट्रॅव्हल जर्नी टू बी सेफ ट्रॅव्हल तिच्या ते सवां खातीर आमी मागता. देवा दिन जाल्ल्यान उडास करता. पुलगंतल्या आत्म्या खातीर अश्विनी लोबो बायरेन, पीटर आनी आलिस पायस पलाडका, थॉमस आनी मेरी मेंडोन्सा मुखामार, पुलगंतल्या आत्म्या खातीर लिना फेर्नांडीस बेंदुरवेल, इजाबेला आनी चिल्ड्रन त्यांच्या फेलिक्स डिसोजाच्या आत्म्या खातीर, मौरीस अल्वारिस, देवदीन फ्लोरिस मिरांदा, देवदीन सिल्वेस्टर रोड्रिगस, पुलगंतल्या आत्म्या खातीर ऑल्विन डिसोजा तशेंच पुलगंतल्या आत्म्या खातीर सिल्विया डिकॉस्टा कुवैट. ह्या ते सावन सुवे आमची मागणी भेटोवन सुम्याचें बेसांव ह्या घडये जोन घेवया. म्हजें नांव जोविन शिरवंदावन. हांव एक म्हयन्या पयलें निसरोन पडलो दाव्या सायडीक
त्या दाळा एकदम दुखणी असली आणि कालें जाताना पयलें भिरांत येवची म्हाका भिरांत दिसली कालें जालें आसता म्हणून डॉक्टरा लागीं गेलो डॉक्टरान चॅक कर म्हणलो कांय जावं ना फ्रॅक्चर आनी कांय ना वय काली 4 दिसाचे मात्रिगान गेल्या पुरो म्हळें हांवें देवाक अर्गां दिली आनी डॉक्टरा लागीं म्हळें देवाक अर्गां वय म्हाका देवान राखलें आनी सांबाळलें. प्रेज द लॉर्ड. तळये बेटन देवाक अर्घ आनी होगलाप दिया. म्हज्या आकांताच्या वेळार सर्वेस्पर देवाक हांवें उलो मारलो आनी देवान म्हाका राखलें सांबाळलें. कीर्तन 107, 20 आनी 8 वड. फावो जाल्यार देवाक काळजां. हांव प्रेसिला उच्चिला जावन आयल्या. हांव आयचो दीस देवान म्हाका हांगा येवंक फोव केल्ल्या खातीर हांव देवाक अर्गां दितां. तशेंच हांव पर सोनवाराचे रिट्रीट जातेस पिटिशन घालूंक थंय चापलाक सक्रामेंताच्या चापलाक गेली. थंय वचून भायर सरतना तें मेळट आसलें कळोना म्हाका कितें जालें म्हणटा डब्ब घेवन परतली एकदम पडली तरी उठोंक जायना जालें आनीक हात जोरान लागलो आनीक सगळ्यांनी येवन म्हाका उखल्लें कित्याक म्हज्या दोनी पांयांचें ऑपरेशन जालां पडल्यार म्हाका उठोंक जायना. त्या भावान सांगतना म्हाका म्हजो उडास आयलो देखून वेगळी आयली हांव साक्ष दिवंक. तशें सगळ्यांनी धरून उखल्लें आनी हात जोरान दुखता आनीक पांयांक पळयलें कांय जावना. तशें हांव घरा गेलीं. घरा वचून लो फ्रिजान 2 आयस काडलें. गोवाक कळल्यार गोळी भोव मारता म्हाका. ऑपरेशन जालां पांयांचे दोनी आनी तूं सांबाळून कित्याक वचना गी म्हणून. तशें लो आयस दवरलें आनीक देवा कडेन मागलें आनीक कांयच दुसरे दिसा कांयच दूख ना ना हातांक ना पांयांक ना कांय ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. अर्घ आनी होगलाप तुका सुमयान जेजू. हालेलुया. होसाना. तशें डॉक्टरांनी म्हाका सांगलां पडोंक बिलकुल नजो म्हणून. तशें हांव 6 पटी पडल्या. इतली भिरांकूळ तरान पडल्या की उठोंक जावंचे तसली पडोवना. मस्त पटी पडली 6 पटी आनीक देवान म्हाका हर एक पटी राखून व्हेला. कांयच ना डॉक्टरा कडेन गरजूच पडोवं ना येदो म्हणसर. हांव देवाक काळजांतान अर्गां दितां. अर्घ तुका जेजू. होगलाप तुका जेजू. जय जय जेजू. हालेलुया. देवान फावो केल्ल्याक आनी विनवणी करूंक फावो केल्ल्याक देवाक अर्गां दितां. अर्घ आनी होगलाप तुका सुमयान जेजू. म्हजें नांव प्रिसिल्ला पक्षीकर येतावन. हांव काळजां तावन देवाक अर्गां दिता. आयचो दीस म्हाका ताणें फावो केल्ल्या खातीर. कित्याक म्हळ्यार आज सकाळीं हांवें गॅस पेटयतना गॅस ऑन केलो. लायटर पेटयलो म्हणून हांव गॅस ऑन आसलो म्हणून चिंतलें. पूण नॅक्स्ट गॅस इसलें चुल्लो पेटयतना टप करून इसलो गॅस ऑन आसलो म्हाका गुर्तू जालो ना. हांवें चिंतलां गॅस ऑन हें पेटला म्हणून. पूण पेटोव नासलो. हो गॅस भायर गेला. लिकेज जाल्ले म्हाका ताजें वास जावन पोरमळ जावन कितेंच येवना. हो गॅस पेटयतना पट्ट करून तिसलो गॅसाक पेटोवन सगळे गॅस सगळ्यांतल्यान स्प्रेड जालो. पूण म्हाका कितेंच जावना. आयचो दीस म्हाका हांगासर येवंक फावो केल्या सुमयाक ताजी कुरपस म्हाका पावली म्हूण चिंता. कित्याक म्हळ्यार हांवें लास्ट कन्नड रितीन भाग घेतिल्लो. त्या थंय आसतना त्या देवाच्या कुरपे विशयंत ताचे काकुळटी विशयंत हांव मस्त जाणा जालें. कित्याक म्हळ्यार म्हाका देवान हर एक मेटांनी राखलां. कश्ट अनवरांत ताणें म्हजो हात सोडूं ना. सर्वेस्पर म्हजो आसरो आनी तोच म्हजें बळ जावन आसा. कश्ट आकांताच्या वेळार हांवें ताका धैर्यान उलो मारले वेळार ताणें म्हाका सांबाळ्ळां. हर एका मेटांनी म्हाका तो राखता आनी सांबाळटा. त्या पासत देवाक हांव काळजां तावन अर्गां दितां. अर्घ तुका जेजू. होगलाप तुका जेजू. जय जय तुका जेजू. हालेलुया. होसाना. हालेलुया. A16, page 21. संतसान वेदी भोवती सोम्या आयल्या. तुज्या उपकारांक अर्गां दिता. बलिदान भेटोवच्याक फुडें सरता. सोम्या घाल
सशी काकुळतानी बगसाणे लाभय कृपा आमकां दी सदेण्या संगी तुझे परी जियेवची कय बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू तुमच्या सवे आसूं. जेजू ख्रिस्ताय म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आज आमकां आयच्या लितुर्जीन वाचपानी बरो संदेश सुमी दिता. ताचे बरी आमी दयाळ जावच्याक, ताचे बरी आमी उदार जावच्याक आनी हेरांचो हर एकल्यांचो मोग करून आमी बुकसून जियोवच्याक. एक घडी भर आमचे दोळे आमी धांपया. आज हांव जेजूच्या पवित्र नांवाचे मीस काडटा. ताच्या नांवान आमी मागया. सोम्याची कृपा आमचे खातीर आनी कोणा खातीर आमी मागोवंक जाय तांचे खातीर मागया. ह्या बलिदानान फावो ती बरी वांटो घेवंक आमकां तयार करया. आमचीं पातकां वळखोन एकामेका लागीं बुकसाने मागोवन सांगाता आमी म्हणया, हांव पातकी सर पददार देवा आनी तुमकां भाव भयणो म्हजो गुन्यांव हांव सारून सांगता. मनान चिंतून तनात सारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हडो अपराध. ह्या बसोत बघे सदांच हांव कुवार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकूळट कर, सोम्या काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, सोम्या काकूळट कर, सोम्या काकूळट कर. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा जेजूच्या पवित्र नांवाक आमी मान दिता आनी त्या नांवान तुवें आमची सोडवण केल्या देखून आमी तुका दिन वाचता. ह्या जिवितांत ताची गोडसाण साकून दोशी जावंक आनी सर्गार तुज्या आमच्या बापाच्या घरा ताणें बसयलेली ह्या संतोशाची संपूर्ण भरती जोडूंक आमकां पावय म्हूण आमी मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुमे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवड चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. सां पावलून कोलोसेगारांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप. बाबा भयणीनो, देवान विंचून काडलेलीं तुमी पवित्र आनी ताका मोगाचीं. देखून कणवळायेचें, दयाळायेचें, दीनपणाचें, मोवाळायेचें आनी सोंसणिकायेचें काळीज तुमकां आसूंक जाय. एकामेकाक सोंसून व्हरा आनी एकामेकाक दुरसोंक कारण आसा तरी एकामेकाक बक्षया. तुमी दितात तें बक्षाणें सुमयान तुमकां दिलां त्या बक्षाण्या बरी जावं. पूण ह्या चडशे गुणापरास चड तुमचे थंय आसूंक जाय मोग. मोग हे शेगूण संपूर्ण करता आनी ते एकवटायता. क्रिस्ताचें समाधान तुमच्या काळजांनी रास करूं. एक कुडीचे सांदे तुमी जाल्ल्यान त्या समाधानाक तुमकां आपोवणें मेळ्ळां. ह्या शिवाय उपकारी मनाची तुमी जाया. क्रिस्ताचें उतर तुमच्या काळजांनी उदंड बरोवन आसूं. खरे जणवायेन एकामेकाक शिकया आनी बुधबाळ सांगा. किर्तनांनी, गितांनी आनी आत्मीक काव्यांनी गायन कर तुमच्या काळजांत तावन देवाक अर्गां दिया. उतरांत जावं करणेन जावं जे कितें तुमी करतात ते सकड सोम्या जेजूचे नांवी करा. ताचे मरिफात देवा बापाक अर्गां दिया. देवाचे उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. हर एक जिवी सोम्याक वाकाणून दी.
हर एक जिवी सम्यक वाकणून दी. सर्वेस्पराक नावाडा ताच्या मंदिरांत, नावाडा ताका भोव उंचल्या निवासांत, नावाडा ताका ताच्या बळवंत कृत्यां, नावाडा ताका ताच्या अगणित वैभवा पासून. श्लोक. हर एक जिवी सम्यक वाकणून दी. नावाडा ताका तुतुरी वाजून, नावाडा ताका वियोल विणे घेवन, नावाडा ताका दम्माडीच्या नदाक नाचोवन खेळोवन, नावाडा ताका किन्नारी आनी कोंब वाजून. श्लोक. हर एक जिवी सम्यक वाकणून दी. नावाडा ताका कायताळा बुडोवन, हर एक जिवी सम्यक वाकणून दी. वय ताची स्तुती करून दी, नावाडा ताका किणकुळे हालोवन. श्लोक. हर एक जिवी सम्यक वाकणून दी. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आमी एकामेकाचो मोग केलो जाल्यार देव आमचे सवे रावता आनी ताचो मोगी आमचे थंय संपूर्ण जाता. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सवे आसो. सालुका परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुम्या. जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, म्हाका खाण दितल्या तुमकां हांव सांगता, तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा, तुमकां दग दितल्यांक बरें करा, तुमकां शिरापतल्यांक आशिर्वाद दिया, तुमची निंदा करतल्या पासत मागा. तुका एका पोल्यार मारतल्याक दुसरोय पोलो दाखय, तुजो शेलो काडून व्हरतल्याक तुजो दोगलोय व्हरूंक आडय नाका. तुजे लागचे विचारतल्या हर एकल्याक दी, आनी तुजे मनान कितें आसा तें कोणी काडून व्हरीत जाल्यार ताचे लागचे पाटी विचारिनाका. हेरांनी तुमचे थंय कशें सला जाय म्हूण तुमी अपेक्षितात तशें तुमी तांचे थंय सला. तुमचो मोग करतल्यांचो मात्र तुमी मोग करचो जाल्यार तातूंत तुमकां कितें पूण मेळत? पातकी आपणाचो मोग करतल्यांचो मोग करतात न्ही. तुमकां बरें करतल्यांक मात्र तुमी बरें करचें जाल्यार तातूंत तुमकां कितें पूण मेळत? पातकी तशें करतात न्ही. जांचे करचें पाटी मेळटलें म्हूण तुमकां बरवसो आसा तांकां मात्र तुमी उसने दिवचे जाल्यार तातूंत तुमकां कितें पूण मेळत? आपणें दिल्लें तितलेंच आपणाक पाटी मेळटलें म्हूण चिंतून पातकी एकामेकांक उसने दितात. पूण तुमी तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा, तांकां बरें करा, पाटी घेवची आशा नासता उसने दिया, तवळ उदंड जावंक पावतलो तुमचो प्रतिफळ. तुमी जातल्यात भुरगीं परमोन्नत देवाची, कित्याक तो अनुपकार आनी खोट्यांतय दयाळ. देखून जसो तुमचो बाप दयाळ तशी तुमी दयाळ जाया. हेरांची जर्ती करिनाकात आनी तुमची जर्ती जावची ना. हेरांचेर अपराधी म्हूण फैसाल दिनाकात आनी तुमचेर अपराधी म्हूण फैसाल जावचें ना. हेरांक बक्षिया आनी तुमकांय बक्षाने मेळटलें. हेरांक दिया आनी तुमकांय दितले. भरत्या मापान दांबून हालोवन आनी भरोवन वमतशें मेजून तुमच्या लेसांत घालतले. ज्या मापान तुमी मेजून दितात त्याच मापान तुमकांय फाटी मेजून दितले. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त दय म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमकां आज बरो संदेश दोनी वाचपानी मेळटा. देवा बरी आमी दयाळ वा उदार वा ताचे बरी आमी जावचें. सुवार संगती आमी आयकल्यो. पयल्या वाचपान कुलोसगरांच्या पत्रांत कसलें काळीज आसा जंय आनी कशें बक्षी जाय आनी ह्या खातीर मोग गरज म्हणून. आनी आयच्या वांजेलान जेजून सबार संगती सांगल्यो कोणाक सक्कड बक्षिजे एक लिस्टच दिली आनी कशें हें सगळें खरी जाय म्हणून.
आनी हे सगळे मोगाळ भवानी बनी सुम्या बरी जायचे दयाळ उदार जायचे जाल्यार फाटल्या वर्सा 2024 पापा फ्रांसीस त्या वेळार ताणें एक दस्तावेज दिल्लें. हें कशें साध्य की म्हणून आनी ते दस्तावेज ताचें नांव ही लव्ड अस दिल एक्सित नॉस म्हणून. तो सुमयाचो मोग जेजूच्या पवित्र काळजा मुखांतर आमच्या काळजाच्या गुंडायेंत आमी अनुभव केल्यार मात्र जाता, ना जाल्यार जायना. ना जाल्यार कितें जाता, आमी मोग करता म्हणटा पूण मोग करतल्यांचीच आमी झडती करता. वी इवॅल्युएट पीपल, वी एनालायज पीपल, तांचें नडतें तांचें वर्तन आमी ताचे विशयींत उलयता, झडती करता. पळया, आज आमी तिसरी दूख नियाळटा मरयेची. जेसू देवळान 12 वर्सांचो सुकतना तांकां बें दिसलें आंखां धाकल्यास आमचे बरीच मनशां भोगलें जावं बरो, पूण तीं दुरसोंक नात. जावं एकामेका जावं कोणायके, कित्याक तांकां खरो मोग आसलो जेजूचो आनी एकामेकाचो. आनी ह्या खातीर आमी तशें करीत तर आमकां करपा जाय जेजूचीच आनी तें पवित्र आत्म्याचें, कित्याक उदारपण पवित्र आत्म्याचें एक फळ जावन आसा. आमचे दोळे धांप्या आज सुम्या बरी जावंक उदार तेच पवित्र आत्म्या मुखांत त्या सुम्याची कृपा ह्या बलिदानांत आमी मागया. आमेन. C70. Abba Baba Gehovundo Abba Baba Gehovai Besaung Kalun Pavit Karun बदलतून जेसूच्या कुडी रक्तान बल्ली भेटो येताना दुश्मन काय सांडूंक सांगताय काकूळ दाखोवन दयेन बगसून दया दाखोवंक पुल्लो दिताय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदा देवा बापाक मानता तसलें सामून मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मेमेक आमच्या नक्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या पुताच्या नांवान आमी मागता तें आमकां खरेपणी मेळटलें म्हूण ताणें सुदार मोगान आमकां बसायलां. तर ताच्या नांवान आमी भेटयता ती देणी आनी आमची मागणी दयाळपणी मानून घे म्हूण आमी मागता त्या तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो, तुमच्याय सव्यासो आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वैश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदरा आनी सासनाच्या देवा, सर कळी आनी सर थंय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतली आमकां सोडोवंक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं हांव कुंवार मरयेचें उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जिवानपण उगडापें केलें. अशी ताणें तुजी कुशी पडली आनी एक पवित्र परजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी सुमेस भक्तां संगाती तुजे महिमेचें किर्तन एकाच सळ्यान आमी गायता. दरबारांसो सर्वेश्वर तूं सत आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. ओ सगीं तुका जय
बापा क्रिस्तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून दिनी पवित्र कर मागता हांव ते आमकां आमच्या समेळान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कसमरान सत्संगाच्या आदीं ताणें उडो घेतलो तुका आदीन वासून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पूंची तेसपरी जवान जातसने काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासणी कराराचें रगत पातकांचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे बसोत आनी समेस्त मनशां बसोत तें वाडवतलें हे म्हज्या उडासाक करात बावडतसो गुट परगटुया जेसू मेलो जेसू जीवन साला जेसू नव्या येतलो बाबा जेजूच्या मरणसो आनी पुनर्जीवानपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सर्वांची काल सुख समर्पिता तुझे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वासा आनी जेजूची कुडनगर सवतले आमा समेस्त सांग पवित्र आत्म्या और एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा अख्ख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर आनी लियो आमच्या भाग्यवान बापा पिठार आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यासाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरोवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकूळट कर तांकां आनी तुजी इश्टगतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता हांव कुंवार मरिये देवाचे माये संगाती भगेवन जुजेतीचो पती भगेवन धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास सुतय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्वोद्वेदार बापा सर्वांदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन सुमयान आमचो केल्ले बरी हेरांचो आमी मोग आनी हेरांक आमी बगसूंक जाय करपा मागोवन जेजूंच केल्ले मागणे सांगता म्हणया आमच्या बापा सगळींच्या तुझें नाम पवित्र तुझे रास आमकां तुजे कुशी सगा सता तशी संवसारान सांव आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडोवं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवा सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवा दयकून ह्या जिवितां सुवस्काय आमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमचे सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे परवशान तकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पदकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय कित्याक सुवाडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक सुमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्हय पूण आमच्या बावडताचेर तूं दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमने आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुमची येतान रसवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसो तुमच्या सवय आसो एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर
देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. बाबयनो पळया आमी जेसू क्रिस्त आमचो विशय मोग केल्लो हेरांचो मोग करूंक आमकां कृपा दिता. देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जिवनाक आपयल्ल्यान ती सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फवना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. यू 12. Noviaslyaso Diloy mandame mogaso Paliato adesh somyaso Karamoke kame kaso Tu somo karcha manshanso कशी किते तर फायदो कर्मो तुझ्या दुस्मानासो तवळ तुझीच ग्रेस असो तू सोम करच्या मनशांसो कशी किते तर फायदो तुझ्या दुस्मानासो तवळ तुझीच ग्रेस असो. प्रार्थुया. प्रितीवान बापा तुझ्या पुताच्या नावाक मान दिवन सगळ्यांनी दिमी मोडची म्हण तुवें येवचिलें. ह्या तुझ्या मोगाचे येवजणे पसोद वो दिनवासनेचो यज्ञ संभ्रमोन जेजूच्या नाडवान ताटापलेली तुजी सडवण सगळ्या मनशांक पावय म्हण आमी मागता. जेजूचें नांव घेवन ह्या संवसारांची येवंक आमकां फावो कर आनी मरतना तेंच नांव विश्वासान उसारून सर्गार तुका सासनाक वाखणूंक आमकां पावय म्हण आमी मागता. त्या तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सोवे आसूं तुमच्या सोवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. F10. संदेश घेवन सोम्या आमी वेता तुझे कृपे बळान रास्तूचे पगडटा तुझ्या मोगा पूजा काळीस म्हजेर आसता सेवा तुझी करूं कुर्बेन मोखार सरता मोगा संदेश घेवन सोम्या आमी वेता तुझे कुर्बे बळान रास्तूचे परगडटा मोगाळ पुत्रा सवे अंकवार मरी आशीर्वाद दिव आमकां. भगवंत कुर्साचे कृपेन वर आमकां आमचे देव आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.